आनी म्हाका खूब खोशी भोगता की आयची ह्या मतदारसंघाची जे अध्यक्ष आसा तिचें नांव जावन आसा श्रीमती गौरी गोविंद जोसाळकर अध्यक्ष म्हणून ह्या मतदारसंघाची तिची नियुक्ती हांगासर जाल्ली आसा. तिका विनंती करता की तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीची महिला मोर्चाचे अध्यक्ष जावन महिला मोर्चा अध्यक्ष आयज निवडणूक आसा आनी ती आयज पार पडलेली आसा. जी आयज आमची महिला मोर्चाची अध्यक्ष आमच्या गौरी जोशलकर आयज आमच्या पेडण्यान महिलांचो एक लिडर जावन आसा. आयज ह्या प्रोग्रामाक हांगा उपस्थित आसलेले आमची कुंदा तशेंच आमचे सुकाजी सर तशेंच अध्यक्ष आमचो सिद्धेश पेडणेकर तशेंच देविदास सुबोध तशेंच सगळे आमच्या झडपी आनी सगळे आमच्या सरपंच आनी सगळे हांगासर येयल्ले मेंबर्स आनी तशेंच म्हजी दराडेची कार्यकर्ती महिला आयज खूब बरें दिसता. भोव संख्येन आयज सगळीं जाणां भायर सरली. जे आयज आमी हांगासर महिला अध्यक्ष आयज निवडणुकीक सगळीं जाणां येयली तेका लागून म्हाका खूब उमेद दिसली. तेका लागून सगळ्यांक तुका मनाक आजून पयलीं थँक्स म्हणटा हांगा येयल्या बद्दल. आनी जे आयज हेच्या पयलीं जे आयज आमचे विनिता ते अध्यक्ष आसले तेमी बरें बरें आयज काम करून दाखयल्लें आसा. आपले जे 5 वर्सां जाता तेणी लिडरशीप आपली दाखयल्ली आसा आनी खूब बरें काम करून दाखयल्लें आसा तेणी. तशेंच हांव गौरीक सांगूंक सोदतां तेणी बी तशेंच काम करचें. जे आयज महिला जे आयज आमचे सक्षम सगळीं आयज आमचे BJP सरकाराक एका बरें तुमी काम करतात. जे तुमकां महिलांक खबर आसा तुमचे BJP सरकार तुमकां बऱ्यो स्किमी बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यो तुमकां सरकार आमचो राबयता. तशेंच म्हाज्या कडसूनय बी खुबशे हेल्प आमच्या महिलांक जाता तितलो हांव दिता. कित्याक ज्यो महिला आसा तेंच्यांनी स्वताच्या पांयार रावन तेणी आपले स्वताचे घर कशें चलोवचें हें सदांच म्हाजो विचार आसता आनी हांव तेंकां सपोर्ट करता. आनी हेज्याय फुडें बी आनी एक सांगूंक सोदता तुमकां जे आयज आतां सद्या पावस स्टार्ट जाल्लो आसा आनी कळमी चालू जाल्ली आसा. कळमी येवपाक तुमकां खबर आसतलें हे येतात हांगा 6 म्हयने आनी हांगासर लोकांक सांगतात की आपण भुमिपुत्र म्हणून हांकां स्वता सांगचें पडटात भुमिपुत्र म्हणून. जेन्ना हांव कोरोनाच्या टायमार येयल्लो तेन्ना हांवें केन्नाच म्हाका दिसता एकल्याक सांगूंक ना अशें की हांव भुमिपुत्र म्हणून. हांवें स्वता घर हांगासर बांदून स्वता हांगासर म्हाजी फॅमिली हाडून पेडण्यान आनी अडेच वर्सां पयलीं कोरोनाच्या टायमार हांवें काम केल्लें हांगासर. पूण तांकां दिसता सगळ्यांनी दिवचें पण दिसता जाल्यार अशें लोकांक फटोवचें न्हू. आनी लोक खूब शाणे आसा तेका लागून हे येतात भुमिपुत्र म्हणून आपण स्वता सांगपाक. पण तशें लोकांनी विचार करचो. तुमकां खबर आसा हांव 2.5 वर्सां कोरोनाच्या टायमार हांगासर येयल्लो. लोकांक दारांनी लोकांच्या घरांनी गेल्लो आनी लोकांक सपोर्ट केल्लो त्या टायमार. जाल्यार कोणी येता जाल्यार इलेक्शन काबार जालें काय न्यू MLA जालो तेन्नाच तेंच्यांनी येवचें. 5 वर्सां तेंच्यांनी आपूण खरें भुमिपुत्र जाल्यार 5 वर्सां तेंच्यांनी काम करून दाखोवचें जाल्यारूच हांव म्हणटा की ते भुमिपुत्र आसतले. तेन्नाच तांकां विचार आसतलो लोकांचो आनी कितें लोकांची दुखती. हे फकत हांगासर की 60 इयर्स जाली ती 60 इयर्साची पॅकेज घेवन हांगासर लोक येयल्ले आसा. तांकां विचार येयलो फकत आपूण रिटायर्ड जावन मागीर हांगासर
आपण भूमिपुत्र म्हणून पेडणेकारांक फटोवपाक येतलो तसे लोक आमचे फटोवपा सारके तशें ना लोक खूब शाणे आसा आमचे पेडणेकार ताका लागून पेडणेकार ठामपणे तुमी जे आयज विचार करून म्हाका जो आयज आमदार करून दिलो आयज पेडणेचो तसोच तुमचो म्हाका सपोर्ट आसचो हेच्या फुडें बी जे आयज हांव कितें काम करता तुमकां खबर आसा खुबशे काम हांवें पेडण्याक लागून केल्ले आसा आनी तुमकां खबर आसा डेव्हलप हे जातले कशें कित्याक हांव आमदार आसा आमदार आसून पासून हांवें काम करून दाखयल्लें आसा जे लोक अशे 20 वर्सां रोड 15 वर्सां रोड जावना ते रोड हांवें करून दाखयल्ले आसा जे आयज आमच्या स्ट्रीट लायट तशेंच तुमकां खबर आसतलें आयज आमचे उदकाचे प्रॉब्लम लोकांक खूब जाताले ते बी सॉल्व करून दिल्ले आसा तश्यो खुबश्यो गोश्टी आतां केल्ल्यो आसा आनी हेजे फुडें खुबशे फावंडेशनूय स्टोन जावपाचे आसा जे आयज आनी अजून 8 म्हयने आसा 8 म्हयन्या पयलीं हांव पेडण्यान जे हेच्या पयलीं काम जावना तें काम करून हांव दाखयतलो ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां कित्याक जे आयज इतले जाण येतले तुमचे दारार येतले तुमकां खुबशे कितें सांगतले पूण तें बोलपाची गरज ना हिंकां हे फकत बरोवपाक येतात हांगासर जे आयज हांवें तुमकां केन्नाच खोटी हे उत्तर केन्नाच सांगूंक ना हांव करून दाखयता हेच्या पयलीं लोकांनी आश्वासनां दिलीं खूब आश्वासनां दिलीं पण आश्वासनां ती पूर्ण करूंक ना हांवें केन्ना आश्वासनां दिल्लीं ती हांवें सक्सेस करून दाखयल्ली आसा ताका लागून असो तुमचो म्हाका सपोर्ट आसचो हेच्या फुडें बी आनी ज्या टायमार हांव तुमकां उलो करतलो त्या टायमार तुमी सगळीं जाणां म्हाका पावची आनी तुमचो सगळ्यांचो असोच आशिर्वाद आसचो म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो इतलें सांगता आनी म्हाजे भाशेन हांगा थांबयता.